नमस्कार, माझे नाव चंदन मांद्रेकर. हांव काँग्रेसचो वायस प्रेसिडेंट नॉर्थ गोवा. आज आमी ह्या दत्त शिराखडाचे जावन आसा वेल्ला टू अंजुना, परत आसगांव जावं हांगासर पर्रा वचोंक मेळटा, जावं कालांगूट वचोंक, आनी ही जावन आसा मेन स्ट्रीट. आमी मेन स्ट्रीट कित्याक म्हणटा पळयत जाल्यार तुमी हांगासर पळोवंक शकता. हेजे होणके पडले आनी हे सायडीक एक स्कूल आहा आनी हांगासर प्रत्येक टायमार पयशे जाल्यार एक खंय ना खंय एक्सिडंट जाता. हालींच 3 एक्सिडंट जाले आनी हांगासरले जे लोकल आहा पळय ते सांगयता की हांगासर 3 एक्सिडंट जाले. हांव म्हणटा आतां चवथीचो टायम आनी हेच रोडान आतां लोक गणपती घेवन वयतले. हांव म्हणटा की आमचो गणपती हो सिस्टर आहा, आतां वयता आसतना कितें तेका हात मोडलेलो जावं कितें जाल्लें ते खंय तरी ह्या लोकांक खंय तरी हें आसतलें. म्हणून हांव मागता की आतां चवथीचो टायम, हेंच्यांनी हें काम पयलीं करूंक जाय आसलें. वयता थंय पयशे होणक्यांचें हें आसा आनी आमी थंय तुका दुसऱ्या सौरव जंक्शन टू बाद्या थंयसरूय पयला आनी थंयसरूय पयला तो रोड आहा पळय सगळो पिड्ड्यार जाल्लो आसा. आनी जे कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागता की हेंच्यांनी बेगीनल्या बेगीन हो 2-3 दिसां भितर हें करपाक जाय, नाजाल्यार इनकेस जायना जाल्यार आमी काँग्रेस लोक हें करून दाखयता. कित्याक हे लोकांचे खंय ना एक्सिडंट जावन जीव वचपाचें हें आसा आनी जे लोकल आहा पळय यो वच करता हांगासर. सो हांव हे इतलेंच सांगता, ह्या चवथी पयलीं तर करिना जाल्यार आमी काँग्रेसचे लोक आसा पळय हे जे शिवले ते आमी करून दाखयता चवथ जावन. आय एम फ्रांसिस फर्नांडीस. I'm staying at Bade Asagaon. We are suffering from so long. How many days we are suffering because of this not going over here. At least PWD, they should do something for us now. They should now always sunshine is there. The thing is there. They should put some damper or something over here. But I don't know what they are trying to do. I don't know. Please tell them to do it